शेनवारा फातराडे दर्यादेग वाठारांत उदरगतीच्या कामा वयल्यान बरोच बोवाळ जालो. पंच वांगडी रोलन फेर्नांडीसाचेर आम आदमी पक्षाच्या कार्यकर्त्यांनी हल्लो केल्ल्याचो आरोप थळाव्यांनी करीत आमी फकत पारंपारीक पायवाट नितळ करून पारंपारीक गांवच्या नुस्तेकारांक थाकाय दिल्या ह्या विशयाचेर थाराव लेगीत पास जाल्ल्याची म्हायती सरपंचान दिली. हो प्रस्न उलोवन लेगीत सुटावो जाता आसलो, पूण ही कसली गुंडागिरी, मार बडय कित्याक असो प्रस्न आतां तिडकिल्ले थळावे करीत हो सोशल मिडिया आमदार गुंडागिरी आड गोंयभर भोंवला, पूण आयज ताजेच कार्यकर्ते गुंडागिरी करता अशें म्हणत आयज पंचाक बडयले, फाल्यां थळाव्यांक बडोवपाचो भंय थळाव्यांनी उक्तायलो. पुलीस स्टेशना हें काम जालें म्हणटकीर जेसीबी ट्रकां भरली, ट्रकां सो ती ओल्ड ट्रॉली येयल्ली तितून भरली आनी ती एकटो फ्रांसीस कार्वालो म्हूण तेणें मदें रस्त्याची बायक धरली आनी ती आडायली. हांवें सांगिल्लें तुज्यान वेहिकल हाडपा जायना आनी रस्तो ब्लॉक करूंक जायना म्हूण, कित्याक ही पब्लीक रोड. सो तुका कितें आहा पुलीस स्टेशना वच, खूंय वयता तो वच आनी कंप्लेन कर म्हूण, तूं आडायनाका म्हूण. आनी हांवें तेगे बायक ती एशें कोन्न हातान धरून सायडीन धरता आसतना तेणें म्हजे फोंट मारलें आनी हांव एज अ इलेक्टेड पंच म्हूण ओग रावलो, हांवें पोतून हात करूं ना तेका. सो एसो तेणें कर्तुबां केल्या म्हणजे तेका लागून हांव कंप्लेन दिवपाक गेल्लो, हांवें एनसी केल्या. So I request Roland and the government and everyone to let our water drain from here, because we are more than 350-70 flats over here, flats and villas. So I humble request so that everything is taken care by Roland. ते चेनी मशीन आमी घाण हें काम एक साफ केलां आनी आमी सद्या हें सँड्युनाचे उबे आहाय. कोण सँड्यून घातला? हो सोशल मिडिया एमएलए एगेन्स्ट गुंडाराज म्हूण गोंयभर भोंवला. आयज तेगले व्हॉलंटियर गुंडागिरी कोताय. अरे तुकडे इलेक्टेड रेप्रेझेंटेटिव्ह पंच, एक सरपंच तो करंट पंच तो तेगे बायल एक सरपंच, ते मनशाक हात लायपा जात जाल्यार हाल आमचे चले बिस्ते सादे जनरल पब्लिका कितें जातले? ही भंय आम आदमी पार्टी आनी हेजो एमएलए घाता कित्याक तो डेस्पेरात जाला. वयत थिंगा तो कापस्ताद हे उतरां उजार कोता. हांव तेका सांगो सोदिता, कापस्ताद उतराचे एस्ताद तुवें ब्रेस्ताद कोण उडयला. 40 आनी 5 वर्सां जाली, 7 वर्सां जाली काजार जाल्लो आनी आमी मात्या हे होड झरून येडे वचपाची, येडे वचपाची आनी आज पासून होड झरयतायच बसोन ना, चलोन जायना. मागीर फाटल्या फुडल्या अजून रोडान येताली आनी येडे वयताली, मोबरा पोंता चलोन बी वयताली. आमी सयत भुरगेपण ह्या म्हयन्या धांवन येताली 5 बारा नुस्त्या मारपा, नुस्तें एकठांय करपा. सो रस्तो आसलेलो ही आतां हें जावपाची आनी ती आट बंद जाली आनी आतां झील जावन क्लियर केलें म्हूण मुगे गोवा तेमी कोंटान मारला आनी तेंका हे तेंका नाका मुगे घोव वयर सोलोलो, तेंक मुगे भुरग्यांय वयर सोलो तेंका नाका, कळना तेंका मुगे गोवा मान उडोवपा दिसता सारको हितू काम कोत म्हूण. आम पयलीं भात बी सुकोवंक घालून येताली जाल्यार रस्तो ना ती हुंयच्यान येता आहली आनी तूं मामा चलोन येता आसून दिसती पडटा हिंगा कितको रस्तो आहा तो. सो ते भाशेन आमकां रिक्वेस्ट येयलो, आमी रेजोल्युशन गेलें 2024 आमी रेजोल्युशन घेयलें, आमगे एमएलए को धाडलें, पीडब्ल्यूडी धाडलें. सो ती काम आमगे थिंगा हेल्ड अप आहाय म्हूण आमी पर्सनली फॉलो अप करपा लागली. हिंगा ड्रेनेज आनी रस्तो प्रपोज केलो आहा तो आमी करुया म्हूण आमी पर्सनली वचोन आमी फॉलो अप करूं लागली. जाल्यार ऑलरेडी रेजोल्युशन घेयलो आहा जाल्यार तेमच्यान आमचें एलिगेशन घालूं जायना आमी हिंगा सँड्यूज डिस्ट्रॉय करता. आनी सँड्यूज डिस्ट्रॉय खूंय केला? ऑलरेडी रोड आहा हिंगा आनी तुमकां दिसती पडटा हिंगा रोड आखो दिसती पडटा कित्याक प्रॉपर्टी ओनर्सान ऑलरेडी थिंग रोड सोडलो आहा, तेच रोडांतल्यान आमी ते बुशीस कितें आहा ते क्लियर केलें, तांकां वे जावपा हिंगा. त्या फिशरमॅना जायते त्रास जाताय, आमगे गांवचे आहा फिशरमॅन आनी गुंडागिरी अशें तेंगेल्यो. हांव म्हणटा उलोवया कोणान, हांवें कालूय सांगिलां विडियोचें, कोणान उलोवपा जायत भाशेन तुज्यान उलोवपा जाता, बट तुज्यान पर्सनल कोणाचें वचोन फोंट मारून तेसो जायना हिंगा. जरी तरी डिस्ट्रक्शन जातालें तर सकाळसून मेशीन घायलोलें. तुम सायसा कितें येताय, तुम रावताले रोलन आनी डिस्ट्रॉय कोतो कामू चोवपाक आनी मागीर तुम तें डिस्ट्रॉय कोरना तें मेळपाक मागीर तुमी ते जेसीबी हें कोला. कोणें कोणाकू मिसगायड करूं श्री पडना. हे थोडेशे एक्सिडेंटल एमएलए जालो आहा हिंगा, हे कोविडेचे हे थोडेशे एमएलए जाचे. Bureau report, Gomantak TV.